Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. ज्या पद्दतीन स्पीड घेतल्या म्हजे हिसपान सादारणशे 30 तारखे म्हटल्यार आमची जवळ जवळ 4000 ते 5000 घरां कवर जातली मायजूच म्हटल्यार आतां, कारण प्रत्येक बुथाचेर एक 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 ग्रूप असो 5, 10, 15 लोकांचो ग्रूप भोंवता. आतां उदाहरणार्थ आमचे शिरशिऱ्या लोक भोंवतात, आमी हांव हांगसर आयलो, हांगसरल्यान आतां काऱ्या मातसो वतलो किंवा काऱ्याच्यान नंतर मागीर तुजो दुसरो बूथ जो आसा त्या बुथाचेर. तर अशें करून आमचे 30 तारीख म्हटल्यार आमचे 40 बुथांचेर सादारणशे 10, 15, 10, 15, 20 लोक अशे भोंवत आसतले. ज्या पद्दतीन म्हणजे रिस्ट्रिक्शन घातला पळय हेज्या लागून कोविडाक लागून, सो तेका लागून प्रचाराक बीन कितें त्रास जाय, मातशी बंधन आयिल्लें आसा. कारण कशें आसा, इलेक्शन म्हणना फुडें एक वेगळी स्फूर्ती आसता इलेक्शनाक सहभागी जावपाची. जशें शिगम्याक शिगमो म्हणना फुडें मेळाक नाचपाचें, त्या शिवाय ती स्फूर्ती येना. तशें इलेक्शनाक सुद्दां कशें आसता, अशें मिरवणुकीच्या निमित्यान किंवा घरून घर प्रचाराच्या निमित्यान जथ्याचे जथे म्हणटा तशें अशें भोंवप, म्हणजे 15 लोक 20 लोक, केन्ना केन्ना 100, 200 सुद्दां. म्हाका याद जाता पयलीं एकदां इलेक्शनाक आमी 500 लोक भोंवताले, एक दिसाकच 500 लोक, सकाळीं सुरू जाताले आनी सांजचे म्हटल्यार 500 लोक जमताले. आतां ही रिस्ट्रिक्शन येयल्ले कारणान एक 5 लोक 10 लोक इतलेच घेवपाक मेळटा आनी त्यामुळे मातशें म्हणजे हुरूप जो आसा पळय न्ही ताजें मातशें बंधन येयल्लें आसा. पूण लक्षांत अशें येता की जेन्ना तूं घराघरांनी भोंवता लोकां कडल्यान जो रिस्पॉन्स मेळटा पक्षाकूय बीन आनी म्हाकाय बी व्यक्ती अशें म्हणून तो रिस्पॉन्स बरो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार कशें आसा की कार्यकर्त्यां भितर एक वेगळो हुरूप आसा. कार्यकर्ते जे आसात पळय न्ही, ऑफकोर्स शेवटचे एक 20-25 दीस आसता पळय न्ही, तेन्ना कार्यकर्तो जो आसा पळय न्ही तो सारको उमेदीन आनी भारावन वयता इलेक्शनाचें काम करपाक. तुमच्या बरोबर म्हाका दिसता जायते बाकीचे कॉम्पिटिटरूय तुमकां ह्या शिरोड्या मतदारसंघान आसा, सो तांकां कशें कितें पळयता तुमी? म्हजे हिसपान तितले व्हडले विरोधकाचे येना, बसका ना. ते मागीर आप आसुये किंवा नंतर मागीर आमची MG आसुये किंवा तृणमूल, ताजें विशेश अशें हें दिसना. तेय तशें भोंवतात, म्हणजे तांचे पक्षा तर्फे काही लोक भोंवतात, पूण ताका तितलो विशेश प्रोत्साहन खंय मेळिल्लें किंवा रिपोर्ट खंय मेळिल्लें अशें दिसना, रिस्पॉन्स मेळिल्लो दिसना. सो लोकांची कितें आसा मागणी ह्या फावट ह्या इलेक्शनाक कितें एक लोकांचो भर आसा तो म्हटल्यार नोकरी, नोकरी भुरग्यांक आपल्या नोकरी मेळची संबंदी. विकासाच्या संबंदी आमी खंय कितें काम सांगलें जर जायत, तें पयलीं बीन काम सुरू केल्लें आसा आनी आतां सुद्दां काम सुरू केल्लें आसा. खंयचें सहसा काम एक लाख, 2 लाखाचे, 5 लाखाचे, 10 लाखाचे, 15, 20 लाखाचे. आनी कशें आसा आमगेली जवळ जवळ हांगसर 100 कोटीची कामां सँक्शन जाल्लीं आसात आनी ती कामां सगळीं कॉन्ट्रॅक्टा मार्फत चालू आसात. त्यामुळे कामा संबंदी लोकांचे विशेश येना. उदाहरणार्थ आमचे रस्ते जे आसा पळय न्ही अत्यंत बरे आसात, रस्त्यांचे खंय फोंडकुलां पडलीं आनी कितें पडलें विशेश ना. आतां बारीक बारीक रस्ते एक 50 मिटर, 40 मिटर, 20 मिटर हे रस्त्याक सुचोवणी जी पयलीं येवन आशिल्ली ती आतां लक्षांत येता, पूण तेंय काम करपाक जातलें कारण की आमचे कडेन सँक्शन कोटा आसा, आमचे कडेन सँक्शन कोटा आसा कामाचो.